Colossians chapter 3 verse 12. देवान विसून काढलेली तुम्ही पवित्र आणि ताका मोगाची देखून कळवळाचे, दयाळ्याचे, दीनपणाचे, मोवाळ्याचे आणि सोसनिकाचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. Jeremiah chapter 1 verse 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुमकां अधिकार दिता. Micah chapter 7 verse 7. पूण हांव सरस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवोसो दवरतलो, म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुडायतां सरस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या तळ्याक तुझे कान चीत दीव. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुजो देव तुझे मोदे आसा, जय दितलो झुजारितो. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरस्पोर आनी ताचे मोदे आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 46 verse 7. दळबरसो सरस्पोर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइसेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Jeremiah chapter 31 verse 1. तो वेळ येतलो तेन्ना उलयता तो सरस्पोर, हांव इस्रायेलच्या सगळ्या कुटुंबाचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. Colossians chapter 3 verse 18 and 19. पतीनेनो तुमच्या पतीक तुम्ही काळजावन चला, सोम्यातय तुमकां ते सहज जाल्ले. पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलय नाकात. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुझे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो, हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय.